की जीसस इज क्रिएटर और क्रिएचर. जेजू क्रिएटर ओ क्रिएचर जावन आसा. आमी पळयता हो एक ग्रुप आसा जेहोवा विटनस. तुम्ही पळयलें आसतलें सगळ्याक जेहोवा विटनस म्हणटा पळय तो ग्रुप आसा. And Jehovah Witness teach that Jesus is the created being. म्हणजे देवान ताका रचला is the first creation of Jehovah God, who became the archangel Michael before coming to earth, thus making him a mighty but lesser God and creature, not Almighty God himself. हो एक ग्रुप आसा Jehovah Witness. तुम्ही ऐकला आसतलें गोंयापासून Jehovah Witness आणि SDA म्हणटा पळय ते SDA सबात पडटा पळय ते ओय लोक म्हजे बाब म्हणटा स्वत मानता जेजू देवूय आनी जेजू क्रिचय म्हूण मायकल एंजलूय म्हूण ते स्वत मानता, नॉट अ क्रिएटर. आनी तेका लागून आयच्या दिसाक आमी पळयतले हांव जेजू क्रिचर ओ क्रिएटर हें आमी पळयतले हांव. एनीवन ब्रदर्स आसा जाल्यार कोणाकूय. John 1:10. John 1. He was 1:10. He was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not. ओके हिंगा आमकां मेवता म्हज्या भावंडो. ही वॉज इन द वर्ल्ड. जेजू म्हणटा संवसारान नासलो. and the world was made by him. हिंगा आमकां कितें दाखयता. आमी पळयता जेन्ना तूं एक गाडी कोत्ता, ओके गाडी डिझायन कोत्ता ताका कितें म्हणटा. गाडयेक डिझायन कोत्ता त्या क्रिएटर म्हणटा क्रिएचर म्हणटा. गाडी डिझायन कोत्ता ताका कितें म्हणटा. Designer होता the creator. क्रिएटर म्हणटा. केन्ना क्रिएचर म्हणना. क्रिएचर कितें जावन आसा जी केल्या ती वस्त जावन आसा आनी क्रिएटर कितें जावन आसा तो कोत्ता. तेच परी हिंगा आमकां दाखयता ही वॉज इन द वर्ल्ड. जेजू म्हणटा संवसार नासलो and the world was made by him आनी आख्खो संवसार म्हणटा ताणें रचला. ओके and the world knew him not. आनी पळयता ही वस्त जावन आसा कितें देवाक जेजूक ओळखूना. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 3 थिंगा आमकां दिलेले आसा जेजू क्रिएटर नॉट क्रिएचर. पळय इन द बिगिनींग वॉज अ वर्ड. सुरवातेक शब्द आसलो. कोण आसलो. शब्द आसलो. हुंय आसलो इन द बिगिनींग म्हणजे हे संवसार रोजच्या पयलो नखेत्रां रोजच्या पयलो एक सगळे मनशाक रोजच्या पयलो तो ऑलरेडी आसलो म्हणटा. हुंय आसलो इन द बिगिनींग. तो बिगिनींग आसलो म्हणजे टायम आनी सगळे ही टायम आनी हे संवसारान कितें आसलें. ही वॉज बिफोर द टायम. He was before the time, before the universe, before everything was created. Jesus is already was existed. And the word was with God. And पळयता थिंगा दोग मनीस, two person is identified over here. दोगा मनशाक आयडेंटिफाय केलेले आसा. एकलो कोण जावन आसा. word was with God. तो वर्ड आसलो तो म्हणटा कोणाच्या सांगात आसलो. देवाच्या फुड्यान आसलो म्हणटा. बापाच्या फुड्यान आसलो म्हणटा. दोग पर्सन हिंगा सांबाळ केलेले आसा आयडेंटिफाय. द वर्ड वॉज विथ गॉड आनी तो सांगता वर्ड कोण आसलो. and the word was God and the word आसा तोवूय देव आसलो म्हणटा. म्हणजे कितें म्हज्या बाब म्हणटा तीग देव. नो देव एकूच जावन आसा. आनी त्या देवा भितर म्हज्या बाब म्हणटा ताका बायबलाचेर म्हणटा गॉड हेड. इन गॉड हेड देयर इज अ 3 person distant each other. Father, Son and the Holy Ghost. पवित्र आत्मा. The same was in the beginning with God. तो वर्ड आसलो म्हणटा तो कोणाच्या फुड्यान आसलो. देवाच्या फुड्यान आसलो म्हणटा. म्हणजे त्या रिलेशनशिपाक आसले जशें एक घोव आनी बायल रिलेशनशीप कोत्ता ते परी म्हणटा हे दोगूय जाण आसले म्हणटा सुरवातेक. आनी उपरांत सांगता ऑल थिंग्स म्हणजे हे संवसारान कितें रचलां पळय तें दर्यो निस्तें झाडां माड मनीस दाल्लो गॅलेक्सी वारें हें सगळें रचलां तितलें कितें ऑल थिंग वे मेड बाय हिम. आमी पळयता हांव जर तर जेजून हें रचलां जाल्यार ताका क्रिएचर केन्ना म्हणना. कितें म्हणटा ताका क्रिएटर कित्याक तेणें तें रचलां म्हणटा. and without him was not anything made that was made. पळयलां म्हज्या बाबंडो हें कितें सगळें रचलां तें तुका म्हाका मॅरीक जेजूच्या मांयक पासून जेजूच्या मांयक पासून म्हज्या बाबंडो कोणें रचलेली. जेजून रचलेली. कित्याक लागून एक दीस
हांव ताच्या भितर येवन ताच्या कुसव्यान भितर येवन एक दीस हांव संवसारान येतलो म्हूण सगळें रचलेलें तें जेजून रचलां म्हणटा म्हज्या भाव बंधू. आनी बाय चान्स ह्या संवसारान कितेंच येवना, म्हणजे मिस्टेक जावन कितेंच येवना आपणाच्याच पदवेन. इव्होल्युशन आमी पळयता म्हणटा, सेल्फ एक्झिस्ट इव्होल्युशन म्हणटा, नाहलेलेंच थिंगा जालें ते भाशेन कितेंच येवना म्हणलेलें आसा. सगळें रचलां तें जेजून रचलां म्हणटा पळय. ऑल थिंग्स ब्रदर, कॅन यू रीड कोंकानीन वर्स 3 कितें म्हणटा ती पळय. ओके ब्रादर, ओरुंपाक सगळें रोचने आदी सोबत आसलो. सोब देवा सोबे आसलो. वर्स 3 ब्रदर, सोब वर्स 3 देव आसलो. वर्स ताचे 3 वरवीं चोर वस्तू रोचल्यात आनी रोचलेले वस्तू मदें ताची विणे रोचून आयल्लें कांयच ना. पळयलां म्हज्या बाबंडो, ताचे विणे सर वस्तू रचल्या. तुका ही मोबां दिसता पळय म्हज्या बाबंडो, चोंदरीम लारां निस्तें हें रचला तो जेजू जावन आसा. तो मॅरीच्या कुसव्यान जल्मला तेन्नाच नासलो म्हज्या बाबंडो. मॅरी जल्माच्या आदी पासून जेजू ऑलरेडी आसलो, कित्याक तो देव जावन आसा. ऑल थिंग मेड बाय हिम. तुमच्या बायबलाचें कितें आसतलें? सगळें रचलां तें ताणें रचलां. कोण तो? सोब जावन आसा. तो कोण जावन आसा? जेजू. And not without him was not anything that was made. आणि वो 14 कितें म्हणटा? 14 ब्रदर कितें म्हणटा ती? सोब मनीस जावन दिश्टी पडलो पळयलां आनी अशें ताणें आमचे मदें ठिकाण केलें. पळयलां म्हज्या बाबंडो, सोब मनीस जालो म्हणटा. हो सोब जालो, तेका पयलीं कूड नासली म्हज्या बाबंडो. जेजूक ह्या संवसारान येवच्या पयलीं तेका कूड नासली. तो आत्मा जावन आसा. एज अ गॉड इज अ स्पिरीट. देव म्हणजे आत्मा, तेच परी जेजू आत्मा जावन आसलो आनी तेका कूड नासली. आनी तेंका कितें म्हणलेलें आहा? सोब मनीस जालो, म्हणजे ताणें कूड घेतली म्हणटा मॅरीच्या कुसव्यान. आनी तेन्ना सोडून तो मनीस जावन ह्या संवसारान येयलो. आनी तेच्यान पयलो कोण तो? तो यावे जावन आसा, क्रिएटर जावन आसा म्हज्या बाबंडो. आनी लिसन, पॉल कितें म्हणटा पळय तें. फॉर बाय हिम, जेजू वरवीं, बाय हिम ऑल थिंग क्रिएटेड. पळयलां म्हज्या बाबा, काय बरी सोबीत लँग्वेज पॉलान उजार केलेली आसा. ताचे वरवीं हें सगळें रचलां म्हणटा. क्रिएटेड म्हणजे तो क्रिएटर. तो कोण जावन आसा आतां? क्रिएटर, नॉट अ क्रिएचर. ही इज अ वन हू क्रिएट ऑल. जेजू जावन आसा, सगळें रचपी जावन आसा. बाय हिम ऑल थिंग्स क्रिएटेड that are in heaven. पळयलां म्हज्या बाबंडो, स्वर्गार कितें रचलां तें जेजून रचलेलें आसा. तुका पळय प्लेस करूंक गेलोलो आसा तुका आनी म्हाका. स्वर्गार जेजून रचलेली आसा ती. जे आसा स्वर्गार ताका जेजून रचल्या. सबार थिंगा म्हज्या बाबंडो रिवर आसा, पयली गेट आसा, जेरुसलेम आसा. हें सगळें रचलां तें जेजून. स्वर्गार कितें आसा तें जेजून रचलां. आनी कितें? एंड दॅट आर इन अर्थ. हें कितें दिश्टी पडटा तितलें जेजू जावन आसा दोनी म्हज्या बाबंडो. तेका लागून तो उदकाचेर चलतालो, कित्याक तेणें रचलां तें. तेका लागून तो वाऱ्याक थांबयतालो, कित्याक ताणें रचला तो वारो. दॅट आर इन अर्थ. तुका म्हाका, तुजे लागीं सुणी आसा जायत, माजरां आसा जायत. पळय म्हज्या बाबंडो, माजरां आनी सुणी काय बरी तेंका रचलेलीं आसा. खोलें गिन्यान तेका दिलेलें आसा जेजून. ऑल दॅट आर इन अर्थ विजिबल. दिश्टी पडटा पळय तें, सुर्या, चंद्रीम, लारां, दोंगर, झाडां, हें आमकां दिश्टी पडटा तें. फ्लावर्स, हें आमकां दिश्टी पडटा तें जेजू रचलेलें आसा. आनी इनविजिबल थोड्यो वस्तू आमकां दिश्टी पडना. ते स्वर्गार आसा वा आमच्या दोळ्यांच्या भायर आसा वयर, तेवूय रचले ते जेजून. वेदर दे आर थ्रोन्स, डोमिनियन, or principalities or powers, all things were created by him and for him. पळयलां म्हज्या बाबंडो, देवान जेजून हें रचलां. प्रिन्सिपालिटी सगळे देवचो रंग आनी ताचो पावर, सगळी ऑथॉरिटी रचले तो देव. आमी पळयता थोडीं झाडां म्हज्या बाबंडो, थोडीं सोबीत झाडां. आयज हांव म्हज्या एक ब्रदर चालसा कोण उलयतालो, तो एक झाड आसा म्हज्या बाबंडो. तें कॅन्सराचें जावन आसा. मनीस हाव जाल्यार साबार कॅन्सर बरो जाता. तें हुंयच्या गांवांनी जाता. रस्त्याच्या वाटेर आमी केन्ना पळयता न्हू, चिरपुटां ती म्हणटा आमी पळयता, चिरपुटां खाता पळय ती. आनी तें जावन आसा कॅन्सराचें वखद जावन आसा. आनी तें हुंयच्या गांवांनी जाता, हुंयच्या दोंगरान जाता. आनी तें देवान जेजून रचलां आपणाक जाय त्या जाग्यार.
आनी पयर आमी पळयता आनी एकलो भाव सांगतालो सोबीत एक झाड आसा म्हणटा फ्लावर आसा आनी तो दोंगरार पावलो म्हणटा मनीस आनी इतलें सोबीत तें झाड जावन आसा इतलें सोबीत तें फ्लावर तो मोतीनी चिंतूंक लागलो देवान हें झाड हें फूल हें झाड असलें फुलांचें इतल्या दोंगराचेर कोण ना त्या जाग्यार कित्याक रचलां काय इतलें सोबीत आनी ब्युटिफूल आनी तेन्ना ताका कोण येयलें देवान जें रोचलां देवान जेजून जें रोचलां तें झाड त्या दोंगराचेर रोवलां तें झाड आपणाक लागून रोवलेलें आसा नो मनशाक लागून मनशांक ग्लोरिफाय करपाक न्हय पूण आपणाक ग्लोरिफाय करपाक तेच परी म्हज्या भावंडू तुका आनी म्हाका देवान रोचला जाय जायत घोडे थोड्या जाणांक आमी म्हणटा तो माकडाचे भाशेन दिसता तो पळोवपाक बरो दिसना म्हणटा न्हू केन्नाय नवरो सारकें साप बंद न्हू तो आनी थोडे जाण म्हणटा व्हंकलेचें तोंड सारकें बरें न्हू आनी थोडे जाण म्हणटा माकोड कहो म्हज्या बाबा म्हणला आसतलें आमी न्हू पळोवंक लोलो दिसता म्हज्या भावंडू हे भाशेन आमी केन्नाच म्हणोंक फावना कित्याक जाणा तूं जें ताका तोंड दिलां जें ताका सुरोपाय दिल्या ती देवार ताका दिल्या आपणाक लागून आपणाक मोहिमा मेवपाक देवाक बरें दिसता देखून आमी केन्ना कोणाक क्रिटिसायज केला जायत आरे हो पळोवपाक सारको लोलो दिसता माकडाय भाशे दिसता तर ताका सोबना पासून हे बायलेक सोबना पासून गव तेचो हें म्हज्या भावंडू आमी केन्ना म्हणोंक फावना कित्याक देवान जें रोचलां तें आपणाक लागून रोचलां ताका डिजायन पळय दिला देवान न्हू आपणाक लागून दिलेलो आसा आपणाक बरें दिसता देखून देवान दर एका मनशाक सोबिताय दिलेली आसा आपणाक बरी दिसता त्या प्रमाणे म्हज्या भावंडू आनी बायबल सांगता ऑल थिंग वे क्रिएटेड बाय हिम एंड फॉर हिम ते तुका लागून म्हाका लागून रचोवना देवान आपणाक लागून रचलेलें आसा पळयलां म्हज्या भावंडू केन्ना आमी चेर मारता आमच्या कुडीक आमकांय वास येवपाक आनी आमच्या वरवीं दुसऱ्यांकूय वास येवपाक तेच परी आनी ही इज बिफोर ऑल थिंग पळयलां म्हज्या भावंडू जेजू म्हणटा हें सगळें रोजच्या पयलो तो ऑलरेडी आसलो म्हणजे ही कॅनॉट बी क्रिचर ही मस्ट बी क्रिएटर बिकॉज ही वॉज बिफोर ऑल थिंग एंड बाय हिम ऑल थिंग्स आनी तो म्हणटा सगळें सांबाळटा तो म्हणटा सगळें प्रोटेक्ट करता म्हज्या भावान तुमकां खबर आसा हो संवसारलो पावर हँडल करपाक प्रोटेक्ट करपाक कंट्रोल करपाक तो हाली देव आसूंक जाय मनशा कोण हिंगा उजो पेडल्यार घरांक धांव मारता कंट्रोल जायना पूण हो सगळें कंट्रोल करपाक संवसारली सिस्टम तो देवूच आसूंक जाय तो जेजू जावन आसा देव पॉल सांगता म्हज्या भावंडू ह्या जाग्यार लिसन आनी तेका लागून जेजू देव देखून बूक ऑफ हिब्रू आमकां सांगता हिंगा तो कोणाक सांगता एड्रेस करता कॉन्टेक्स्ट कितें जावन आसा जेजूचें एंड दाव लॉर्ड बाप आपल्या पुताक कितें म्हणटा हिंगा लॉर्ड इन द बिगिनींग has laid the foundation of the earth तुवें संवसाराची फाउंडेशन रचलें म्हणटा जेजूक सांगता बाप and the heavens are the works of thy hand पळयलां म्हज्या बाबंदो जेजू म्हणटा हें रचलां हेवन्स ही मोबा पळय दिशी पडटा ती पावस घालता ती जेजू रचलें म्हज्या बाबंदो ही शेवणी वाराचेर उडटा ती जेजू रचलें आनी ताका लागून जेजू क्रिएटर देखून स्वर्गार कितें करता तें लिसन म्हज्या बाबंदो ताका कितें करता तें पळोवया कितें करता And I beheld and I heard the voice of many angels around about the throne and the beast and the elder. And number of them was 10,000 times. 10,000 times. Thousands of times. Thousands. Saying with a loud voice, worthy is the Lamb. पळयलां म्हज्या बाबंडो जोरी तर जेजू क्रिएटर न हालो जाल्यार आज ताका केन्नाच वयर स्वर्गार वर्शीप करचें नासलें म्हज्या भावंडू आनी देव ही वर्शीप दिवचें नासलो कित्याक देव म्हणटा म्हाका सोडून कोणाकूच वर्शीप कोण नाका म्हणलेलें आसा आनी म्हजी वर्शीप हांव कोणाकूच दिवचें ना म्हणलेलें आसा पूण हिंगा बाप एलावड करता अंजांक कितें म्हणून वर्थ इज द लॅम्ब that was slain to receive power, riches, wisdom, strength, glory, honor and glory and blessing and every creature, sogli creature. And taka lagun Jesus cannot be creature because the creator asong za. Every creature म्हणल्यार कितें जावन आसा opposite कितें जावन आसा every creature Jesus must be a creator not a creature. Every creature which are in heaven, on earth and under the earth,
and such are all in the sea and all that are in them. Heard I saying, John ऐकले किती म्हणटाली, blessing, honor, glory, power unto him that sit upon the throne and unto whom lamb and the lamb forever and ever. पडेला म्हणजे म्हाका म्हणतो लोक स्वर्गार बापाकूय आणि पुताकूय ते वर्शिप करताले आणि वर्शिप गोज ओनली टू द गॉड आणि वर्शिप जावन कोणाक हाली देवाक आणि कोणाकूच न्हय म्हज्या भाव म्हणतो हाली एकल्याक देवाक आणि ताका लागून जेजू क्रिएटर जावन आसा आणि कॅनॉट बी क्रिचर. ही इज अ गॉड, इटर्नल गॉड. यावे जावन आसा तो. एक दीस तुका आनी म्हाका साल्वार करपाक ह्या संवसारान मनीस जावन येयलो, मनशाचें रूप तो घेवन येयलो आनी ह्या संवसारान तो मेलो म्हज्या भाव म्हणतो आमच्या पातकांक आमकां फ्री करपाक. म्हणटा पळय ते जेजू क्रिचर म्हणटा. क्रिचर कशें क्रिएट करूंक शकता आख्खो युनिवर्स? ओन्ली गॉड, ओन्ली देव म्हज्या भाव म्हणतो क्रिएट करूंक शकता. कित्याक देव कितें म्हणटा म्हज्या भाव म्हणतो खबर आसा? आयजाया चॅप्टर 44 वर्स 24 कितें म्हणलेलें आसा? आयजाया चॅप्टर, लिसन कितें म्हणलेलें आसा? आयजाया चॅप्टर 44 आनी वर्स 24 कितें म्हणटा तिका? लिसन 24. Thus said the Lord, thy Redeemer, he that formed thee from the womb. I am the Lord that make all things. कितें म्हणलेलें आसा हिंगा? हांव जावन आसा देव, सगळें केलां पळय तो. पळयलां म्हज्या भाव म्हणटो. आनी केदो आमी आजलेलें आसलें कितें तें? बाय हिम ऑल थिंग मेड. ताचे वरवीं हें सगळें रचलेलें आसा. हिंगा देव क्लेम करता, I am the Lord that make all things, that stretch forth the heavens alone. I am म्हणटा एकल्यानूच heaven रचलेलें आसा. And that spread abroad the earth by myself. पळयलां म्हज्या भाव म्हणटा हांवें म्हणटा स्वर्ग आनी संवसार आनी हेवन हांवें एकल्यान रचलेलें आसा. पूण जॉन सांगता हें रचलें तें कोणें रचलां? वर्ड. ऑल थिंग मेड बाय हिम. सगळें रचलां तें जेजून रचलां म्हणटा. स्वर्गार कितें आसा तें, संवसारान कितें आसा तें, हें सगळें रचलां तें जेजून. मॅरीक पासून रचलेली जेजून म्हज्या भावंडो. तुका आनी म्हाका रचलो तो जेजू जावन आसा, तो देव जावन आसा. आनी जेन्ना तो मनीस जालो तेन्ना ताका नांव जेजू घाल्लें त्या वेळार. आनी तेज्यान पयलें तेजें नांव जेजू न्हय. तेज्यान पयलें तेजें नांव जावन आसा यावे, देव, कोळेंगान देव, मायटी गॉड, एवरलास्टिंग फादर, प्रिन्स ऑफ पीस. आनी जेन्ना जेजू म्हूण नांव ताका दिलें, कितें एज अ मनीस जावन येयला म्हूण ताका तें नांव दिलें तेच्या जल्माच्या दिसाक. ते दीस आंज्यान सांगलां त्या प्रमाणे. पूण तेज्यान पयलें नांव जावन आसा ताचो यावे जावन आसा. तो आख्ख्या स्वर्ग आनी संवसाराचो देव जावन आसा, रचणार जावन आसा. अब्राहामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव, तो जेजू जावन आसा म्हज्या भावान. आनी हें जावन आसा. पळोवया आमी कितें तें जेजूचें कसलें अजाप जावन आसा म्हज्या भावान. एक दीस हो सरोंडार, एक दीस हो देव मनीस जावन येवप म्हणजे व्हडतें अजाप जावन आसा म्हज्या भावान. ह्या संवसारान देव येयलो, दाखयलो कितें म्हणून खरो देव आसा ह्या संवसारान, खरो स्वर्ग आसा. आनी तो स्वर्गार आमकां पोत्तून हाडपाक आनी येवपाक, आमकां वाट टॉय करपाक तो ह्या संवसारान येयलो. आमकां साल्वार करपाक, पेनल्टी आमची मरपाक पातकाची. आनी होच जावन आसा जेजू क्रिएटर, यावे जावन आसा. स्वर्गार ताका वर्शीप करता. जर तो जेजू देव नहालो जाल्यार आंज आनी सगळो स्वर्गाचो लोक ताका केन्नाच वर्शीप करचे नासले म्हज्या भावंडो. ही आयडल वर्शीप जावन आसा. आनी ताका लागून जेजू देव देखून ताणें ती वर्शीप घेतल्या आनी बापान ती वर्शीप करपाक लायल्या. कित्याक जेजू जावन आसा बापाच्या सारको इक्वल जावन आसा. वन गॉड विथ फादर, सन एंड द होली स्पिरीट. ताका लागून ताका एक देव म्हणलेलो आसा. आनी हे वेळार ताका लागून म्हज्या भावंडो जेजूक तुवें आर्गां दिल्या काय? एज अ क्रिएटर ओ जेजू तुज्या जिवितान येयला काय? म्हज्या भावंडो जेन्ना जेजू तुज्या जिवितान येता, हांव पळयता म्हज्या भावंडो तो पयलें तुजें जिवीत बदलतलो, तुजें तोंड उकतें करतलो, ताका वर्शीप करूंक लागतलो, ताचें जिवीत तूं जियोवपाक लागतलो. आनी जेजूचें जिवीत तुज्या जिवितान येवना आनी दिशे पडोवना जाल्यार तूं हालीं जेजूक बेश्टो वळखता जसो देंवचार वळखता.
तुम्ही पडला आसतले म्हजे भाव म्हणतो बायबलाचेर देवचार सभार जेजूक अवकता तो कन्फेस करता जेजू देवाचो पूत म्हणून पूण देवचार केन्ना बदलो ना कित्याक जेजू तो देव क्रिएटर तुज्या जिवितान येयला जाल्यार तूं बायबल जाता तूं न्यू क्रिचर जाता म्हणटा इफ एनी वन हू इज इन क्रायस्ट इज अ न्यू क्रिचर ओल्ड थिंग इज पास अवे तूं नवो क्रिचर जालोलो आसा जेजून तुका बदललेलो आसा ओ तूं आजून पासून क्रिचर फॉलन क्रिचर आसा पडलेली रचना आसा आजून पासून आनी जेजून तुका आजून पासून नवी रचना करूं ना नवें तुज्या जिवितान येवना आगोस्ट क्रिस्ताचें लायफ तुज्या जिवितान दिशी पडना जाल्यार म्हज्या भाव बंदूक तूं कितें सांगता ती लय फोटी जावन आसा तूं केन्नाच जेजूक मेळोंक ना आनी केन्नाच जेजू तुज्या जिवितान येवन तुज्या जिवितान चेंज करूं ना कित्याक बदलपाचें काम जावन आसा जेजूचें बदलपाचें काम जावन आसा मनशाक जेजू क्रिस्ताचें आनी जेजू तुज्या जिवितान येयलो क्रिएटर येयला जाल्यार तूं ताका वळखतलें म्हज्या भाव बंदूक पर्सनल तुजें लायफ ताका तूं दितलें तुजें लायफ आख्खें ताचें आसतलें आनी एज लॉंग क्रिस्ताचें लायफ तुज्या जिवितान दिश्टी पडोना तूं नवो रचना जावना जाल्यार बायबल सांगता मेडो मनीस सर्गीच्या राज्यान भितर सच्चना म्हणलेलें आसा बायबल सांगता दर एक मेडो मनीस जो नवो रचना जावना तितल्याकूय उज्यान उडयतले म्हणलेलें आसा म्हज्या बाबा हेल ज्या जाग्यार होप ना ज्या जाग्यार काकूत ना मस्सी ना देवाचो राग तर हांव विचारता म्हज्या बाबा म्हणटू हो क्रिएटर जो स्वर्गान रचलोलो देव जेजू तुज्या जिवितान येवन तुका बदलला नवें जिवीत तुज्या जिवितान हाडला हो आजून पासून तेंच आसा आदलें जिवीत आनी आदलें जिवीत आसो सर हो प्रूव जावन आसा तुका केन्नाच हो क्रिएटर मेळना तुका हाली एक नॉलेज आसा जशी सगळ्या धर्माच्या लोकांक आसा पळय ती जेजूक ओकोवप म्हणजे म्हज्या बाब म्हणटा तुजें जिवीत बदलप ताका लागून आमी पळयता जाकेवाचें जिवीत जेन्ना जेजू तेज्या काळजान येयलो वो घरांत येयलो तेजें जिवीत बदललें म्हज्या बाब म्हणटो एक नवो रचना जालो तो आनी जेजू तो तुज्या काळजार रावंक येयला आनी तुजें जिवीत बदलव ना म्हज्या बाब म्हणटा ही फोटी जावन आसा हांव पळयता केन्ना एक उदकान आमी च्यायेचो पिठो घाल जाल्यार तें उदक म्हज्या बाब म्हणटा आख्खो कलर चेंज जाता आनी तें उदक आपलो कलर केन्ना सोडिना तें उदक कांय जाता वो कॉफी जाता तें चाव घालूं जाल्यार वो पिठो घाली जाल्यार तेच परी हो जेजू तो तुज्या जिवितान येयला आनी तेचे न्यू नेचर जेजूचो नेचर तुज्या जिवितान येवना जाल्यार रायचसनस होलिनस तूं जेजू केन्ना मेळना म्हज्या बाब म्हणटू आनी जेजू तुका केन्नाच ओकोवपाक ना मरत जाल्यार कित्याक तूं ओल्ड क्रिचर आसा बायबल सांगता तूं नवो क्रिचर जावपाक जाय म्हणलेलो आसा कित्याक हो सरोंडा तुज्या जिवितान यो म्हणजे तुका नवो करप आनी आयचे लागीं तुजे लागीं विचारता म्हज्या बाब म्हणटू ह्या क्रिएटराक तूं वळखता ह्या क्रिएटराक तूं मेवला जसो अब्राहम आयजाक जॅकोब डेवीड एलिजा एलिशा आयसाया जेरोमिया मेवलोलो तोच क्रिएटर जावन आसा जेजू ह्या क्रिएटराक तूं मेवला वो आजून पासून मेवना कित्याक मेवला जाल्यार तो तुजें जिवीत बदलतलो प्रेज गॉड